सकाळ फुडें म्हाका एक 6:30 सुमार फोन आयलो आनी म्हणपालो तुमच्या मुसळी म्हणपालो उजो पेट्टा. म्हणटकीर हांव थंयच्यान मागीर रोखडो येयलो आनी पळयत जाल्यार कंप्लीट ऑलमोस्ट एक 90% आमगेली जी रूम आसा दोनी ते जळ्ळे आनी त्या भायर आमगेली जी लांकडां आसा आमी स्टोर करून दवरता तिवूय जळ्ळी. आनी तसो म्हणजे सांगपाक जाय म्हणल्यार कितें की थंय उजो लागपाक नॅचरल उजो लागपाक प्रस्न येना, कित्याक ती जो रूम आसा तो भितर आहा आनी तेजे नंतर थंय लायटीचें कांय कनेक्शन ना किंवा आमचे जे लायट गेल्या हे सायडीच्यान माडेलार गेल्या ते वयर हेजे भायर आसा, आमचे कॉम्प्लेक्सा भायर आसा. म्हणजे कितें तरी कोण तरी मुद्दम लावपा असो एक सस्पेक्ट म्हाका दिसता की भायर करड बी ना, खंयच्यान सपोज कोणें शिगार उडयलें आनी थंयच्यान भितर उजो पेटोवन गेलो तशें ना, कित्याक थंय सगळे पेवर्स घातलेले आसा आमी. आनी अशें दिसता की कितें तरी कोणें वायट बुद्दीन किंवा कोणें सोरो कोणें पिवन लायला अशें कितें जावं शकता, ना अशें न्ही, पूण तसो कांय दुबाव ना म्हाका कोणाचेर स्पेसिफीक मनशाचेर तशें कांय ना. पूण it is a first incident अशें दिसता म्हाका आमच्या गांवांत, कित्याक आतां आमकां इतकी वर्सां ह्या गांवांत जालीं पूण अशें केन्ना जावं ना आनी हेजे पयलीं आमी केन्ना आयकलें बी ना. It is a first incident. आतां आमी पयला कित कित दवरताले तुमी ते हितूक? तितूंत भितर मेजर म्हळ्यार आमगे लांकडां आसतालीं, एक स्टोर आसतालो, स्टोर रूम आहा थंय आनी भायर ती लांकडां स्टोर करताले आनी भितर आमगे सगळें तें पेट्रोल थोडें आसतालें, खोरें आसतालें, कायल आसताली, जे गरजे आमी तेका तो सेपरेट रूम आहा दवरताले आनी बाकी तशें कांय नासतालें. आतां पोलीस येयले, कंप्लेन लॉन्च केला? हय, इमिडिएटली फायरान इंटिमेट केलें, फायरान पुलिसे कंप्लेन केली, हांवें कंप्लेन केली आनी तेणी इन्स्पेक्शन केलां आयज आनी तेणी रिपोर्ट घेतला आपल्यालो आनी तशेंच हांवें पंचायती सरपंचाकय कळयलें, आमदाराकय कळयलें आनी बाकीचे जे आमचे गांवचो जो ग्रूप आसा वॉट्सएप ग्रूप थंय इंटिमेशन दिल्लें आसा की अशें अशें जालां अशें म्हणून. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.